वक्रतुंडाय धीमहि तन्नो दन्ते प्रचोदयात्। दोन्हीकडे घाला। श्री बोलो छत्रपती शिवाजी महाराज की जय। श्री बोलो छत्रपती संभाजी महाराज की जय। जय शिवाजी जय भवानी, जय शिवाजी जय भवानी, जय भवानी जय शिवाजी। संभाजी महाराज की जय, छत्रपती शिवाजी महाराज की जय। सगळ्या गोंयकारांक शिवजयंतीची परबी विनायक आनी ताजे सगळ्या वांगडींनी आज हांगा घडोवन आयली शिवाजी महाराजाची पुजा आनी मागीर संभाजी महाराजाक बरो व्हडलो हार घाला आनी तांणी सगळ्यांनी एकवटान हे चवथे फावटी ते करता। तांकां आमचो तेंको सदांच आसतलो। असले कसलेय बरे कार्य करता तेन्ना आमचो तेंको तांकां सदांच आसतलो। आज शिवाजी जयंतीची रॅली आसतली तेन्ना हांव मागणी करता सगळ्यांनी त्या रॅलीन भाग घेवचो आनी ती रॅली बरे भशेन जावची अशें हांव सगळ्या कडेन मागणी करता। ओम शक्ती गुरुकुल ट्रस्ट हेमी बऱ्यातले बरे पैकी आफ्टर सक्सेसफुल 4 years कंप्लीशन ऑफ शिवजयंती घडोवन हाडला आनी अशें दिसता की एक पीसफूल शिवजयंती एकवटान आयज वान्स खूब जाण योगीराज भाई जालो, विनायक भाई जालो, दामू भाई जालो, सगळे जाण परत एकदा भावंड एक अमरेला सकल आयले आनी एक शिवजयंती बरे व्हडा उमेदीन मनोवन घेतली। मागता सगळ्या गोंयकारां कडेन, सगळे नावेलकारां कडेन, सगळ्यांक शिवजयंतीची हुनहुनीत परबी आनी असोच पीस आमच्या सगळ्या मदीं उरचो हीच आमची मागणी। शिवजयंतीची शुभेच्छा आणि छत्रपती संभाजी महाराज आनी ताचो छत्रपती शिवाजी महाराजाची सगळ्यांचेर भरभराट अशी कृपादृश्टी आसूं। पयली गोश्ट आमचो हो चौथे वर्स पयले वर्सा आमी हो फ्लॅग बसयलो, आमचो धर्माचो फ्लॅग स्थापन केलो। तेच्या उपरांत कंटिन्यू 3 वर्सां संभाजी महाराजाचे पयल्या वर्सा आमी मुर्ती स्थापना केली, दुसऱ्या वर्सा केली, आतां हो तिसरें वर्स। सो सगळे भुरगे उमेदीन आसा आनी आमकां अशें दिसता की हेज्या फुडें आनी खुबशे अशें करपाचें आमचें कार्य भाई कडल्यान आनी तशें आमच्या लोकांच्या आशिर्वादान जातले। आनी तुमी सगळे आयले म्हूण तुमचे सगळ्यांचे देव बरें करूं म्हणटा। तुमी सगळ्यांनी सपोर्ट केलो आमकां आनी हेज्या खातीर भरपूर आडमळी येयली, सगळ्यांक खबरूय आसा। भरपूर वेळाचेर ते केसी कंप्लेनी जाली कलेक्टरा वेळाचेर, पण सगळे देवा कृपेन ह्या मारुती रायान आमकां सांबाळ्ळो आनी आमकां सगळ्यांचो सपोर्ट आशिल्लो म्हणून आयज आमी हे सगळे बरे भशेन कार्यक्रम करपाक पावले। विधी प्रमाणेन कार्यक्रम जाले। तुमकां सगळ्यांक देव बरें करूं म्हणटा आनी अशेंच आमकां तुमचो आशिर्वाद आसचो, तुमचो आदार आसचो आनी तसोच देवाचो आमचो आशिर्वाद आसात। सगळ्यांक देव बरें करूं म्हणटा। Subscribe to our YouTube channel and follow us on our social media platforms for the latest updates and content.